हॅलो गायज. तर आयज हांव आमच्या भाटान हांगा येयल्लेले आसा आनी आयज हांव जी मिरयो आसता ब्लॅक पेपर सो तेजी हार्वेस्टिंग करतले आनी हांव तुमकां फुडें व्हिडिओन सांगतलें की तेजो रायट टायम केन्ना आसता हार्वेस्ट करपाचो, आमकां केन्ना कळटा आनी की हार्वेस्ट करपाचो टायम जाल्लेलो आसा म्हणून आनी की कितें प्रिकॉशन्स घेवपाचे आसता, कशें काडपाचें आसता तें हांव तुमकां व्हिडिओच्या फूल एंड पर्यंत डिटेलान सांगता. आतां हांव तुमकां दाखयता की मिरयो आसा ती कशी काडपाची ती. सो लेट्स गो. तर तुम्ही माझ्या फाटसून पळोवं शकतात की मिरयाची वेली मिरयो जाल्लेल्यो आसा पळया आनी ती खूब वयर पर्यंत जाल्लेली आसा पळया. सो हांव आतां वयर वयतलें आनी तुमकां दाखयतलें की मिरयो कशें काडपाच्यो त्यो. सो हांव वयरसून आसा तें पयलीं स्टार्ट करतलें. सो लेट्स गो. सो तेका लागून हांगा हांवें निसण लायलेली आसा. सो तेजेर हांव चडटलें आनी वयर वयतलें. ओके. तर तुम्ही आतां हांगा पळोवं शकता की मिरयो आसा ती हांगा जाल्लेल्यो आसा. सो हांव तुमकां सांगता की मिरयांचो हार्वेस्टींग टायम आसा तो आमकां कसो कळटा. तर तुमी ही आतां तुमकां मिरी दिसता पळया. सो ह्या मिरयेक ही मिरी आसा ती पिकलेली आसा. सो म्हणजे ती रेड कलर जाल्लेली आसा ऑर येल्लोइश जाल्लेली आसा. ऑर ही मिरी आसा ती खूब डार्क कलर जाल्लेली आसा. सो तेज्या वयरसून आमकां कळटा की मिरयांचो सिजन आसा तो जाल्लेलो आसा हार्वेस्ट करपाचो. आतां ही मिरयो जर चड पिकपाक लागल्यो तर पक्षी किंवा चानी आसता ती येता आनी ही खावपाक लागता. सो हे तेंचे बी एक फूड आसा. सो थोडे आसा ती तेंकां लागूनय दवरपाचे कित्याक ती सदांच तेंचो एक खावपाचो जागो आसता. सो तेका लागून सदांच तेंकां तेंच्या खातीरूय दवरपाचे थोडे आसता ते. सो आतां आमी हेका काडटली. ही हांवें एक पिशवी हाडलेली आसा तुम्ही पळोवं शकतात. सो हांव त्या पिशवेन घालता. ओके. ही आसा आमची मिरयो. घालता पिशवेन म्हाज्या. सो ही जी मिरयो हांवें काडलेली आसा ती हांव घालता पिशवेन. तर हांव घालता म्हाज्या पिशवेन.
तर गायज हांगा मुयांनी घर केल्लेलें आसा आपलें. सो तेंची एक घरूच जाला आनी म्हाज्या आंगाचेरूय चडपाक लागली आतां. तर हांव आतां हांगासल्यान देंवता. सो हें तुमकां एक प्रिकॉशन घेवचें पडटलें की मिरयांची झाडां थंय आसता थंय मुयांची घरां बी आसता. सो तेंच्या कडल्यान तुमकां वाचपाक जाय आनी तांकां हार्म बी करपाक जायना कित्याक ते तेंचें घर आसा. सो आतां हांव देंवता गायज. ओके पळया म्हाजी चडली. तर ती एक काळजी घेवपाक जाय की हांगा खूब कडेन मुयो आसा आनी ही जी उरलेली आसा मिरयो ही हांव मागीर काडटलें थोड्या वेळान. तर गायज म्हाका आसा ती मिरयो आतां मेळिल्ली आसा. सो आतां बाकीची आसा ती हांव फाल्यां काडटलें. बाय बाय.